Welcome back to Ingwa News. Concerns have been raised over the poor condition of Cecil Sports Ground, with locals pointing out lack of grass, broken pole lights, and incomplete leveling work. The ground has been termed unsafe for players with risks of injuries. CMC Councillor Shubham Kumar Pant has criticized the project, saying it should not be inaugurated before proper upgradation. He has also called for reconsideration of the existing tender to ensure proper development of the facility. माझी मत म्हळ्यार 2013 हो ग्राउंड स्टार्ट जालो 13 वर्सां जाली. हांव 2013 पयलीं ह्या ग्राउंडार खेळटालो आनी आज तसोच आहा ग्राउंड हो. आतां हांव डेप्युटी सरपंच जालो, ह्या वार्डांतलो पंच आनी डेप्युटी सरपंच बी आहा. पूण काल न्हू पयर म्हाका एक फोन येयलो, मागीर सरपंचान एक फोन केलो की ह्या ग्राउंडार इनॉग्रेशन आहा म्हणून. हांवें म्हणलें इनॉग्रेशन आसा जाल्यार कसलें इनॉग्रेशन ना ग्राउंडाचें म्हणपाक लागलो. हांवें मागीर म्हणलें आमच्या भुरग्यांक अशें अशें आहा इनॉग्रेशन आहा. हांव जेन्ना भुरगेपणां खेळटालो तो ग्राउंड तसोच आहा आनी इनॉग्रेशन कसलें म्हणटा म्हाका समजना. म्हणटकीर हांवें दत्त बाबा वाड्यार वाचपूच कळ्ळें, बाबा इनॉग्रेशन केल्लो जाल्यार एक कसलें इनॉग्रेशन करता हें म्हाका काय समजना. तूं मातशें सांग, तेका खबर आहा तें कितें. आतां तेणें उलोवन दाखयलां, शुभमान उलोवन दाखयलां. जेन्ना इनॉग्रेशन हांवें म्हणटा म्हाकाय वायट दिसलें, कित्याक हो ग्राउंड आसताच परिस्थिती आहा. आतां हांव भुरगेपणां क्रिकेट खेळपी प्लेयरच क्रिकेट, आनी ह्या ग्राउंडार खूब खेप खेळ्ळो असो लोकांक खबर आसतलें, म्हायती आसतली. आनी हो ग्राउंड आसा तसोच आहा, फक्त कलर मारला आनी आतां तेजें इनॉग्रेशन करता म्हणून म्हाकाय खूब वायट दिसलें. फर्स्ट म्हणल्यार 2013 त्याचो फाउंडेशन स्टोन घायल्लो. आज जवळ 13 वर्सां जाली, 12 ते 13 वर्सां जाली आनी 1,40,40,00,000 सुमार टेंडर हेच काडलो. पळोवपाक गेलो जाल्यार हेजे 40 ते 50 लाखांसून काम जालें ना. आनी दुसरी म्हणल्यार आमचो आमदार आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो तेणी एक टुर्नामेंट घडोवन हाडला आमदार चषक. ती एक बरी गजाल ना, वायट न्हू, बरी गजाल. पूण तेकाय मरे खंय ना खंय लज दिसपा जाय ह्या ग्राउंडाचेर तो टुर्नामेंट करपाक. कित्याक ह्या ग्राउंडार ग्रास ना. फर्स्ट हो ग्राउंड तुम्ही पळोवंक शकता, सोकरो. फाल्यां एक प्लेयर जर कॅच येयली, डाय मारतलो जाल्यार डाय मारल्यार तो झरोन वयतलो, फुट्टलो, हे तेका कळपाक जाय. आनी लायटी जर पयली लायटी लमकयटाय आनी तेणी आतां भायल्यान भाड्या लायटी हाडल्यान घायल्यान तो टुर्नामेंट करता. सो हांव तेजे कडेन मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टरा फुड्यान हेजेर मातशें लक्ष घालचें. ते जालते जाले, परत टेंडर काडचो आनी बरो ग्राउंड करून आमकां भुरग्यांक दिवचो. आमच्या मध्ये हांगा आज आमी ह्या ग्राउंडार एक विजीट मारया ह्या हेतून आमी हांगा आयिल्ले. आनी एक विजीट मारपा फाटलें कारण म्हळ्यार कितें जालें की म्हाका फाटले 2 दीस जाले आमच्या पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच बाब शिवा देशमुख तशेंच ह्या वार्डाचो पंच ताणें म्हाका एक फाटल्या 2 दिसांक एक मेसेज दिली की ह्या दिसांनी ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जातलें म्हणून. हांव मुद्दम म्हजे काणकोणकार भावांक हांव सांगूंक सोदतां की एक्चुअली तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार हो ग्राउंड बऱ्यापैकी डेव्हलप जावचो आनी ह्या ग्राउंडार बरी फॅसिलिटी आमच्या ह्या श्रीस्थळ भागांतले जे यूथ आहा ह्या युथाक तशेंच काणकोणच्या सगळ्या युथाक हो ग्राउंड बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी दिवन त्या भुरग्यांक तो खेळपाक मेळचो ही आमची अपेक्षा आसली. आनी म्हाका दिसता ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन फाउंडेशन स्टोन जो आहा तो 2013 बसयल्लो. आनी तें सगळें जाता आसतना जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान प्रत्यक्षांक ह्या ग्राउंडाचें काम सुरू केलें तेन्ना आमी 8-8 दिसांनी ह्या ग्राउंडार आमी विजीट मारताले. आनी तें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां दिसतालें की बाबा ह्या ग्राउंडार ग्रासाची प्रोविजन आहा. तेजे नंतर ताका स्प्रिंकल म्हळ्यार टोटल ड्रीप इरिगेशन पळय आमी कशें म्हणटा तशी ताका ती सिस्टम आशिल्ली. ताजे नंतर ताका चारी सायडीच्यान ड्रेनेज आहा. ताजे नंतर ताका वॉकिंग ट्रॅक आहा. आनी अशा वेळार आदलो आमदार आनी आदलो उपसभापती बाब इजदोर फर्नांडीस हेणी जेन्ना ह्या ग्राउंडार विजीट मारली तेन्ना आमच्या काणकोणच्या जायत्या भुरग्यांनी युथांनी ताका एक रिक्वेस्ट केलो की सर तुमी मातशें ह्या ग्राउंडार लक्ष घाला आनी जें कितें आतां थंय चल्लां तेजेर तुमी पळया आनी एक स्टडी करा आनी त्या डिपार्टमेंटा कडेन तुमी डिस्कस करून जाता तितले बेगीन ह्या ग्राउंडाची तुमी बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी म्हणजे ज्यो तितून टेंडरां घातल्या आहात त्यो तुमी करून घेवन आमकां तो लोकांक लोकार्पण करचें. ते वेळार इजदोर बाबान डिपार्टमेंटा सरळ सांगलें की तुमी हांगा जें काम चलता तुमी डिपार्टमेंट तुमी तें मॉनिटर करता काय कितें, जें कितें काम चल्लां तें तुमचे नजरे मुखार आसा काय कितें. आनी अशे तरेन ताणें तांकां ऑफिसरांक म्हाका दिसता ताणें वॉर्निंग दिल्ली. पूण तें पळोवपाक गेलें जाल्यार म्हाका दिसना स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ह्या ग्राउंडाच्या कामा खातीर तेमी खरें जातीन लक्ष घातलें अशें म्हाका तरी दिसना. आनी ही गजाल म्हाका दिसता हांव कित्याक लागून सांगता, आज काणकोणाक पळोवपाक गेलें जायत अशे कितलेशे ग्राउंड आहा. आज आमच्या गोंयचो यूथ जो आहा तो खेळा मळाचेर खूब फुडें पावला. हांव मुद्दम याद करून दिता, आज आमच्या सांगे मतदारसंघातलो बाबू गांवकर म्हणटा तो भुरगो तो एक आदिवासी समाजाचो भुरगो आनी एक आदिवासी समाजाचो भुरगो जेन्ना खेळा मळार जेन्ना मुखार वयता म्हाका खबर ना की सांग्यार स्पोर्ट्सा खातीर कितें फॅसिलिटी अवेलेबल आसा त्यो.
पण आमकां दिसतालें की आमगे श्रीस्थळ वाठार तसोच काणकोणचो वाठार जो आहा प्रत्येक आमचो भुरगो जो आहा यूथ जो आहा तो वेगवेगळ्या फिल्डात स्पोर्ट्साच्या हितूंतल्यान तो मुखार वयचो हे आमगे इंटेन्शन आशिल्लें आणि त्यातूंतल्यान आज पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या श्रीस्थळाच्या ग्राउंडाचे जे प्रोविजन केल्ले ते इम्प्लिमेंट करपाक जर 13 वर्स लागता जाल्यार म्हाका दिसता की आमी काणकोणचे जे यूथ आहा त्या युथाक आमी जाता तितले बेगीन आणि बरे पद्दतीन तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्ना दितले तांकां स्पोर्ट्साक आमी केन्ना फुडें हाडटले हो म्हाका दिसता एक क्वेश्चन मार्क आसा म्हणून हांव मागतां आमच्या माननीय मंत्र्या कडेन जर ह्या कामा खातीर काही गोष्टी जर तितून जर डिलीट करून ते ग्रास आसूं ते स्प्रिंकल आसूं बाकीचे ज्यो काही गोष्टी डिलीट करून जर कॉन्ट्रॅक्टराक तें बिल दिला जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना पूण हांव इतलेंच म्हणटलो की बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी ह्या ग्राउंडार मेळपा खातीर तुमी फुडाकार घेया हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूय सांगता खेडे गांवांतलो आदिवासी समाजाचो एक भुरगो जर इंटरनॅशनल लेवलाचेर जर खेळा मळाचेर जर तो फुडें वयतलो जायत जाल्यार ताका गांवांक ज्यो बेजीक फॅसिलिटी ज्यो आहा त्यो मेळपाक जाय आनी त्यो आयज म्हाका दिसता आमच्या श्रीस्थळ ग्राउंडा वयल्यान आमी दिवपा खातीर 13 ह्या ग्राउंडाचो फाउंडेशन शोवन घातलो आणि अजून पसून ती फॅसिलिटी ना हे पळोवपाक गेले जाल्यार कळटा आणि इतलें सांगून हांव मागतां सरकारा कडेन आनी आमच्या मंत्र्या कडेन की ह्या ग्राउंडाचो बऱ्यापैकी बरो आमकां उपयोग करून ह्या भुरग्यांक बरे तरेन खेळपा खातीर तुमी नेक्स्ट कितें एक टेंडर करून सुद्दां न्हू बऱ्यांतलो म्हणजे समजा आतां म्हणटा आतां बाबान म्हणलें की 23 कोटीचे सुद्दां ग्राउंड काणकोणा डेव्हलप जाता बरें 23 कोटीचे ग्राउंड जर काणकोणा डेव्हलप जाता जाल्यार प्रत्येक पंचायत वाठाराक 2 कोटी 3 कोटी खर्च करून जर कित्याक डेव्हलप जावंक शकना आज आमी पळयता की आमच्या गव्हर्नमेंट हायस्कूल श्रीस्थळ आहा पळय न्ही त्या श्रीस्थळ त्या ग्राउंडार पळयल्ले न्ही थंय इतले मोठे फातर सोकरो म्हणजे डेव्हलपमेंट म्हणटा कसो एक ठरावीक जाग्याचो डेव्हलपमेंट जालो हे जर पुराय काणकोणचो डेव्हलपमेंट जायना म्हणून हांव मागतां परत एकदां आमच्या मंत्र्या कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन की खेडे गांवांतल्या ह्या स्पोर्ट्साच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तुमी जातीन लक्ष घालचें तुमी स्वता इनिशिएटीव्ह घेवची आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे जे कोण ऑफिस बेरर आसा हांव तांकांय सांगता की तुमचेर ही जबाबदारी एकदां टेंडर जाले नंतर जें काम कशें करपाचें कितें करपाचें ना करपाचें हें तुमची जबाबदारी आहा कित्याक आमी तुमकां अपॉयंट केल्ले मनीस तुमी सरकारी नोकर पळय जे आहा ते काम एज पर पब्लिकेक जाय त्या भाशेन करून दिवपाचे मनीस तुमी हेजे फुडें एक जबाबदारीन तुमी वागचें. नमस्कार. आयज आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार तुमी फाटल्या दिसा एक न्यूज हायलायट जाल्लो पळयलो आसतलो आमचो काणकोण म्युनिसिपालिटीचो. हांव तुमचे एक कावन्सिलर म्हणटकीर आमच्या पेपरार एक रुलींग पॅनलाच्या एका नगरसेवकान एक काणकोणा भितर आमचे म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग जाला तेका म्हणलें एक व्हायट एलिफंट पांढरा हत्ती काम सारकें इनकम्प्लीट आहा सारकें वेवस्थीत जालना म्हण तेजेर एक टिका जाल्ली. ते नंतर हांवें तेजेर रिप्लाय दिल्लो ती वेगळी बात पण आयज आमी पळोवंक शकता सेम अवस्था तेज्यानी दुर्दैव आसली अवस्था आमी ह्या काणकोणच्या श्रीस्थळ गांवांक ह्या आमी ग्राउंडाचेर पळोवंक शकता. ग्राउंड इनकम्प्लीट तेतून स्प्रिंकलर्स आसले तेतून गटर ड्रेनेज आसली तेतून बाकीचे जे आसले ते ग्रास आसलो तेतून आमी खंय पळोवंक शकता हेतून एकूय काम जाल्लें ना. प्लस ह्या ग्राउंडाचेर समज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हेचो लेवलिंग सारकें ना. वयर सकयला खंयच्याय प्लेयराक समज खेळटा आसतना कितेंय समज जालें आयज पळोवंक शकता कितें जालें जाल्यार लिगामेंटा इश्यू जाता. प्लेयर कितले बरे बरे तुगेले प्लेयर आसले ते आयज तेंगे फ्युचर काबार जावन गेले कित्याक ग्राउंड सारकें आसना. आयज तुमी ह्या ग्राउंडाची अवस्था पळयता आनी आयज आमी आयकूंक गेले आमचे बरोबर डेप्युटी सरपंच आहा श्रीस्थळचो शिवा देशमुख तेमी सांगले की फाल्यां ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जाता. समज इनॉग्रेशन जाता जाल्यार ह्या अवस्थेंत तुमी इनॉग्रेशन करता काय कितें जाल्यार आमची इतलीच मागणी आहा इनॉग्रेशनाक आमी खंयचेर तुगेले इनॉग्रेट करनाका म्हणना. आमी इतलेंच मागता की जशे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर 23 कोट्याचो ग्राउंड जे तुवें आमोण्यार सारक्या तुगेलो पास करून हाडला 23 कोटी जो पर्सनल तेजे स्कुलाक तेजी हेका लागून हाडला जाल्यार आमचे हे ग्राउंड श्रीस्थळ ह्या पंचायतीन पैंगीण आतां 3.5-4 वर्स जालो हो 2013 फाउंडेशन दवरलो त्याच आदले मंत्री जेन्ना तुगेलो स्पोर्ट्साचे आसले खातें तेन्नाच आदले मंत्र्यान दवरलो 2013 1,40,00,000 एस्टिमेटाचो आनी आयज ही अवस्था आमी पळोवंक शकता जाल्यार तुमी करता आसतना ग्राउंड बरो करून करा. हेजो टेंडर आनी एक न्यू तुमी टेंडर काडचो जेणे करून तुगेलो ग्रासाची आनी बाकीचे तुगेले एस्टिमेटाची कामां आसली ती आज तुमी एस्टिमेटांतल्यान कॅन्सल केली आनी तशा तुगेलो इनॉग्रेट करूंक सोदता.